जय हिंद. माझे नाव दीपक गडेकर म्हापशेच्यान. आता तुम्ही माझ्या फाटसून पळयता हे सुप्रीम कोर्ट आनी हांव गोंया खातीर हे इल्लीगल ही घरां बांदल्या पळय तेच्या खातीर हांव सुप्रीम कोर्टान येयला आता दिल्ली. म्हणजे कोमलीजाच्या जाग्याचेर ही घरां बांदल्यात पळय तेका लागून तुमकां हांवें सांगलेलें हांव सुप्रीम कोर्टान वयतलोच. आनी हे गव्हर्मेंटाचेर आमकां विश्वास नासलो आनी हे जे डेप्युटी कलेक्टर तलाटी मामलेदार हेंचेर कोणाचेरूच विश्वास ना कळ्ळें न्हू. हे सगळे ती ऑर्डर घेवन न्हिदल्या. 2011तली ऑर्डर 2025 लागली. 2025 म्हणटकूच 14 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट. अजून बसून एकाय हेजेर हे ऑर्डरी प्रमाणे हेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना. तेकाच लागून हांवें हे कोर्टान ठरयलें की पिटिशन फायल करतलो म्हणून आनी डॉक्युमेंट लागीं केल्ले. आनी आयज आमी एडवोकेटाक गावले. ही ती ऑर्डर. हे ऑर्डरीचेर चीफ सेक्रेटरीन पिटिशन फायल केल्ले म्हणजे एफिडेवीट फायल केल्ली सुप्रीम कोर्टान की आमी हेजेर एक्शन घेतले म्हणून. पूण अजून बसून कांयच एक्शन घेवंक ना. तेका लागून हांव आयज दिल्ली येयलो. एडवोकेटाक मेळ्ळो आनी एडवोकेटान सजेस्ट केला की पिटिशन फायल करता फूल ऑल ओवर गोवा फायल करचें पडटलें म्हणून. कारण सगळ्या गोंयान घरां बांदलेलीं आहा कोमच्याच जाग्यांचेर. तेका लागून गोंया खातीरूच फूल गोवा खातीर ती केस फायल करया म्हणून. आनी तेच्या खातीर तेणी म्हाका सांगलें थोडे डॉक्युमेंट कलेक्ट कर म्हणून. ते आतां हांव परत ITI घालून ते डॉक्युमेंट सगळे कलेक्ट करतलो आनी आख्खे गोंयांतली सगळी घरांच काडपाची. म्हणजे सगळ्यांचीच वोट बँक काबार करपाची कळ्ळें न्हू. तेका लागून हांव तुमकां सांगता तुमचे कडेन गोंयकारांक सांगता की तुमचे कडेन समज डॉक्युमेंट आसा कोणाचे इल्लीगल खंय खंय घरां जाल्यात कितें आहा ते कोमली जातीचे कोण ऑफिसर आहात मेंबर्स कोण आहात प्रेसिडेंट कोण आहात एटॉर्नी कोण आहात तेंच्यांनी समज तांकां जाय जाल्यार तेणी म्हाका म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट दिवं येता जेणे करून म्हाका म्हाज्या एडवोकेटाक दिवपाक बरें पडटलें डॉक्युमेंट आनी जेणे करून बेगीन एक्शन जातली कळ्ळें न्हू. तेका लागून तुमचे कडेन मागता हांव तुमी कोणाचेर केस घातली आहा कोमलीचेर खंयसर खंयच्या डिपार्टमेंटान जाल्यार ते तुमी डॉक्युमेंट काडून दिया म्हाका एक कॉपी आनी बरें पडटलें. कित्याक हांव ऑलरेडी डॉक्युमेंट मागतलोच आनी तुमचे कडल्यान गावले जाल्यार आनीक बरें जातलें. फास्ट काम जातलें. तेका लागून ऑल ओवर गोवा जितले लोक आसात पळय तितल्यां कडेन हांव सांगता की तुमी डॉक्युमेंट तुमचे कडेन आसा जाल्यार बेगीन काडा भायर. आनी ही जमीन जी ही घाटयांक दिल्या पळय भायल्या लोकांक दिल्या गोंयकारांची जमीन ती हेंचे कडल्यान परत खाली करून घेवया कळ्ळें न्हू. जेणे करून गोंयकारां खातीर कितें तरी जागो उरतलो कळ्ळें. हे बापायचो फाद आसा हेंचो हो सगळो जागो पयशे घेतात आनी ते तांकां भायल्या लोकांक दितात वोट बँक करतात इल्लीगल हावज नंबर दितात. सगळें बंद जावपाक जाय. आनी हे गव्हर्मेंटाक सारको धडो शिकोवंक जाय. 2027 हेंची पळय ही वोट बँक आहा तेच्या पयलीं काबार करून हेंकां कोण कोण इल्लीगल वोट बँकाचेर येतात पळय तांकां सगळ्यांक घरां धाडपाची गरज आहा. आमकां कळ्ळां की सगळे आख्खे ऑल ओवर गोवा भितून सगळ्याकूच इल्लीगल घरां जाल्लेली आहा. लाखांनी स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी हे घाटयां खातीर दिल्लेली आहा. गोंयकारांक खातीर कोणूच कांय दिना. कित्याक गोंयकार पयशे दिना म्हणून हे गोंयकारांक प्लॉट दिनात कळ्ळें न्हू. हेजें कारण तें गोंयकारांक पयशे सुद्दां दिले जाल्यार तो फाल्यां सकाळीं दुसऱ्याक सांगतलो आपले हे MLAन पयशे घेतले हे मामलेदारान पयशे घेतले नाल्यार ह्या तलाटीन पयशे घेतले ह्या सरपंचान पयशे घेतले नाल्यार ह्या कोमली जातीच्या ऑफिसरान पयशे घेतले अशें. भायल्या लोकांक दिले की ते दुसऱ्याक सांगिना म्हणून ते लोक तेंच्या वांगडा डील करता कळ्ळें न्हू. इवन तांकां बिजनस करपाक जाय तांकां ते शॉपां बांदून दितात कोमल्या जाग्याचेर. आनी गोंयकारान कोणी कितें घातलें जाल्यार ते तेंचे मोडूंक वयतात. कारण तांकां गोंयकार कांय दिना. तांकां पार्टनरशीप जाय पडटा. पार्टनरशीप बीन करूंक गेल्यार ते दितात नालायक निर्लज्ज. हे थोडे MLA आहात पळय तेंचे कावन्सिलर आहात तांकां ते फुडें काडटात. म्हणजे हेज्या वांगडा पार्टनरशीप कर तेजे कडेन 15 लाख माग नाल्यार ताका परमिशन दिवं नाका. हे असले निर्लज्ज हे लोक. तांकां केन्नाच सूख भोगूंक नाका हांकां कळ्ळें न्हू. हे हाल जावन मरो किडे पडोवन मरो हे लोक असले. दुसऱ्यांचो धंदो पिड्ड्यार केला पळय ते असले किडे पडोवन मरो लोक. नालायक हे पयशां खातीर गू खातात पळय तसले. हांकां किडे पडोवन मरो किडे. तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता तुमी भायर सरा
आणि हेंका सारकी धडो शिकोया. ही इल्लीगल बस्ती जी केल्यात पळय सगळ्याक कुचेले आहा त्या भायर तो घोटणीचो व्हा त्या भायर थिवी आहा लालाची बस्ती थिवी ते धनगरवाडी म्हणून कितें केल्या थंयसर इल्लीगल बस्ती. म्हापसा गंगानगर लक्ष्मीनगर बापायचो फाद आसा हेंच्या नांवां दवरल्या सेपरेट नांवां आनी सगळे रावल्यात थंयसर. हांगासर मडगांव आहा मोती डोंगर आनी पणजे आनी कितें आनी कसली डोंगर बापायचो फाद दवरला हेंच्यांनी करून. लोकांक गोंयकारां खातीर कितें करा मरे तुमकां हिम्मत जाल्या. फक्त इल्लीगल बस्ती आनी इल्लीगल हें आनी तांकां लागून गोंयचो विकास करना. ते सगळे पाड घालून उडयता गोंयची सगळी हेंच्यांनी. हेका लागून हेंकां सारको धडो शिकोवंकूच जाय. ताका लागून सगळ्यां कडेन तुमचे कडेन मागता की तुमी तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन कितें आहा न्हू ते सगळे भायर काडा. हेंकां सारके धडो शिकोया आनी बेग्यांतले बेगीन म्हाका पिटिशन फायल करूंक मेळटलें जेणे करून बेगीन रिजल्ट मेळटलो आमकां. आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आहा तेच्या पयलींच सगळे प्रोसेस जावन येवपाक जाय. हांकां बेगीन नोटीस भायर सरतली सुप्रीम कोर्टाची. ओके ताका लागून व्हिडिओ आमचो व्हायरल करा आनी सबस्क्रायब करा. जय हिंद.